सुरवातीक सगळी उबी रावया. गायन घेवया A8 पेज 4. Levace vedi soria veta Kushatai sontos makaditolia Levaci viswas toruna veta Devashi haveta Tuzos var mojergar Tu viswashi mulkolor Tuzos var mojergar Tu viswashi mulkolor Soglang तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे नोवेन आमी समोरमतांव आनी हे नोवेन भेटयला मायकल आझावेदो आनी फामील आनी निकलस आनी एमा फारिया खेरेत भशेन ह्या कुटुंबाचेर सायबीण मायचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आयज वाडदीस समोरमतात तांचेय पासत आमी मागता. फ्रांसीस फेर्नांदीस आपलो वाडदीस समोरमता आनी त्याच बरोबर आयज काजाराचो दीस मनयता मात्योज आनी आनिना फेर्नांदीस. ह्या भावणाचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. जायत्या जाणांनी आपल्या पासत माग म्हूण सांगला तांचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागता. आयज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार खेरेत भशेन पाप सायबाचेंय तेंसांव मनान दवरून आमी मागता. ह्या प्लॅनेटाचेर जायते रिसोर्सीस आसा ते बरे भशेन वापर करूंक आमकां पाप सायब उलो करता. ताचोय उलो आमच्या कानार घेवन आमी त्या प्रमाणे वावरूंक ह्या मिसांत मागुया. आमच्या जोण एकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर. तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकुतकोर आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोर सोपून देणी तुजे तावन उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भोक्ती चोडय. अशी आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योन पावलोन कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताची मुणयारी आनी देवाच्या गुटाचे कारभारी कशे मनशांनी आमकां लेखचे. कारभाऱ्या सवे हो गूण गरजेचो. जोण एकलो कारभारी विस्वाशी जावंक जाय. तुमी वो मनशाचे खंयचेय न्याय सभेन म्हजी नीत केल्ली जाल्यार हांव कसलीच पर्वा करिना. म्हजी नीत हांवूच पर्यान करिना. म्हजें अंतस्कोण नितळ आसा, पूण हाका लागून हांव निरअपराधी म्हूण समजना.
म्हजी न्हीद करपी एकलोच सोमी. म्हणटोच आदी फुडें सोमी ये पर्यान कोणाचीच न्हीद तुमी करूं न्हय. तेन्ना काळोखांतले गूट तो उजवाडा हाडटलो आनी मनशाच्या मनांत लिपून आसलेल्यो येवजण्यो उगडाप्यो करतलो. आनी तेन्ना देव जोण एकल्याक फावो ती शाबासकी दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सगळीं म्हणुया. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. देस भोगूंक आनी शांतीन जिवंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सवे आसूंक सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलेंय तो तुका दितलो. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल. ताचेर विस्वास दवर. गरज तें तुका करतलो. तुजें बरेंपण उजवाडट्या दिसा परी उदेतलें. तुजें प्रमाणीकपण दनपाराच्या वता परी परजळटलें. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर. बऱ्या कोन्यांक लाग. सासणांक तोखता तसलें तुका ठिकाण मेळटलें. कित्याक बरें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भोगतांक तो कदीच सांडचो ना. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळार तो तांचो आलाशिरो. सर्वेस्पोर तांकां आदार दिता आनी सोडयता. आपणाक शरणां येतात म्हूण तो तांकां निवारता. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करतात ताका आसतलो जिविताचो उजवाड म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी जेजूक म्हणलें, जुवांवाचे शीस आनी तशेंच फारिसेवांचे भोवन भोवन उपास आनी मागणे करतात, पूण तुजे शीस खावन पिवन आसात ते कशे? आनी जेजून तांकां म्हणलें, न्हवरो पावण्या बरोबर आसतना तुमच्यान तांकां उपास करूंक लावंक येत? न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतूच ते उपास करतले. उशेक वोपार घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोन्न्या आंगोस्त्राक कोपो मारूंक नव्या आंगोस्त्राचो कुडको पिंजून काडिना. तशें केल्यार नवें आंगोस पिंजलें तें पिंजलें, त्या भायर ताचो काडलेलो कुडको पोन्न्या आंगोस्त्राक सोरी जावचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोन्न्या बुल्ल्यांनी भरिना. तशें केल्यार नवो सोरो बुल्लीं फोडून उडयतलो आनी ओतून वेतलो आनी बुल्ल्यांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. आनी पोन्नो सोरो पिवन आयलोल्या कोणाकूच नवो सोरो रोखडोच बरो लागना. पोन्नो सोरो अदीक बरो अशें तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे
वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय धर्मीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे घोवाय. आयचो शर्माव आमी आमकांच एके भाशेन सांगता. धर्मीक फुडारी, पाद्री, माद्री, आमी सगळे धर्मीक फुडारी जावन आसा. आनी हांव चिंतालों तुमकां कितें सांगूंक हाचे वयर. पूण धर्मीक फुडारी कोणूय तो जावं, ताचे आपोवणें देवासून येता आनी तें एक व्हडलें देणें जावन आसा. पयले सुवातेर एका घरांत एक पाद्री आसप म्हणल्यार, एक माद्री आसप म्हणल्यार देवाचें एक व्हडलें देणें जावन आसा. आनी हे भाग देव थोड्यांकूच दिता, सगल्यांक दिना. थोड्यांकूच हे भाग फावो करता. भाव भयणीनो, एक धर्मीक फुडारी देवाक कसलो जाय आनी तुमकां भावां भयणांक कसलो जाय काय म्हाका उगडास येता एक घडणेचो. आमी ल्हान आसतना एक जाणटो पाद्री आमचे फिरगोजेन एक इस्कॉल चलयतालो आनी सगल्या गरीब भुरग्यांक ह्या इस्कॉलांत तो हाडटालो. कोण पळय फेल जातात, कोण पळय शिकोनात, तांकां हाडटालो आनी जाता ते भाशेन तांकां शिकयतालो. एक कितें चूक घडली ताचे कडेन आनी ही चूक घडली तेन्ना हे सगळे भुरगे आनी चड करून आमचे निस्तें मारपी आसले कोंगोडचे वेळेर त्या भुरग्यांक तो हाडटालो. आनी ही चूक घडली तेन्ना ह्या भुरग्यांनी जायते वायट केलें ह्या पाद्रीक. इतलें की निमाणो शुक्रार आसलो, गूड फ्रायडे, जेजूची इमाज देंवयता थंय हो पाद्री आसलो. आनी ह्या पाद्रीक ताणें पळयलो हो सयेक घेवपाक, ताची लॉस करूंक आनी ताका जाय ते वायट करूंक. एकलो तरणाटो हो पाद्री वीख घालतालो आपल्या तकलेक. ताणें इमाज देंवयतना ती वीख काडली आनी शेवटून मारले फुडल्यान. मदें पाद्रीच्या हात घातलो आनी तें वीख पडलें जेजूच्या इमाजीचेर. जायतीं जाणां पडूंक उरलीं, हुंयच्यान आयले. हो भुरगो काडलेलो तो पळोवलो भायल्यान 2 घडण्यो घडटा हिंगा. भायल्यान पाद्रीगार आमचो फादर क्रॉमास म्हूण आसलो. ताणें पळयलो, हाताक धरलो आनी सांगलें हें केलां तें बरें करूंक नाय, हिंगासरलो पळोव म्हणूंक लागलो. हिंगासर रावो नाका, कित्याक आमचे गांवचे सगळे कोंफ्राद आसले ते चाडवले आनी ताका मारूंक सोदताले. तो पळोव ताका उगीच धाडलो भायल्यान. सॉरी म्हूण देवाक आनी वच म्हटलें. आनी दुसरी वस हो पाद्री ताच्या दोळ्यांनी दुकां थंयच. पूण खालतीकायेन ओगोच रावलो. ही लोस कशी ताणें भोगली, सोंसली. भाव भयणीनो, पाद्री चुकतात. देवाचे धर्माचे फुडारी जायते फावटी चुकता. आमी जायते फावटी नीत करता, आमी फॉर्मोण मारूंक सोदता, आमी तांकां सोकला घालूंक सोदता. भाव भयणीनो, एक धर्मीक फुडारी असले परिस्थितीन एक गोवाय जावंक शकता. असले जायते ताचेर गाराणी येता, त्या वेळार देवाचे ते गोवाय जावंक आनीक अदीक दुसऱ्यांक बळ मेळटा. म्हाका जाल्यार ही घडणी जी घडलेली ते घडणेंतल्यान आनीक पाद्रीचो कसो मोग म्हज्या काळजान भितर सरलो. कित्याक हांवें पळयलें त्या दोग पाद्रींक, जाणें वायट करूंक जातालें ताका बरे भशेन उतरां दिलीं, बरे भशेन ताका समजायलो. हो भयणीनो, हें घडल्या उपरांत ह्या भुरग्याची परिस्थिती खूब वायट जाली. ती स्टोरी मागीर त्या भुरग्याचें जिवीतूच वांकडें जालें. भाव भयणीनो, आयज धर्मीक फुडारी, आयज तुमी रावतात पयले सुवातेर एक मागण्याचो मनीस, खालतीकायेचो मनीस, जो कोणाचेर फॉर्मोण मारिना,
तसलो फुडारी आयज तुमी रावताच. जेरोल आमी असले पाद्री माद्री आमकां जाय. मागणें करतलो एक बरो पाद्री फुडारी जो जें कितें दुसऱ्या सोबें उलयता, दुसऱ्या सोबेक आंसो दिता, दुसऱ्या सोबेक धाकटुली सेवा करता. ह्या पाद्री कडल्यान जाय तें बरेंपण आमी वांटून दिता. ह्या पाद्री कडल्यान हें पवित्रतायेचें जिवीत एक पोरजार रावता. कोरोना व्हायरस ही पिडा कोणाकूय हात लायल्यार रोखडीच जाता. ते भाशेन एवरी टच, एवरी वर्ड, एवरी एक्शन फ्रॉम अ प्रीस्ट कॅन ब्रिंग होलिनेस इन द लायव्स ऑफ अदर्स. जो एक पाद्री माद्री एक उलयता उतर आनी जाय ती पोरजां मोगान स्विकारता. आनी जेन्ना भाव भयणीनो पाद्री चुकता, ताचें वायट दिश्टी पडटा, तुमी मागात आमचे पासत. तुमचें मागणें जावन दी. एक आमचे बापा एक नोमान मरी एका पाद्री सोबें करता तेन्ना पाद्रीचें भागिवंतपण वाडटा. आनी जेन्ना पाद्री मागता पोरचे पासत तेन्ना देव ही मागणी आयकता. देव न्हूच आशिर्वाद घालता पोरचेचेर, पूण पाद्रीच्या जिविताचेरूय, पाद्रीच्या आख्खे फामिलीचेर, पाद्री माद्रीच्या फामिलीचेर देव आशिर्वाद घालता. आयज भाग्यवंत पावलुचीं उतरां आमकां काय बरी मेळटा. पयल्या वाचपान तुमी हांव नीत करिना, हांव कोणाचेर फॉर्मण मारिना, न्याय सोबे मुखार हांव केन्नाच नीत करिना दुसऱ्यांची, आनी हांव म्हजें व्हडपण केन्नाच सांगना. देवान म्हाका एक देणें दिलां, तें देणें बरे भाशेन वापरूंक हांव वावुरतां. ही भाग्यवंत पावलुचीं आयज उतरां जावन आसा पयल्या वाचपान कोलस्करांक. भाव भयणीनो आयज मागुया, देवाची पदवी मागुया, आमकां देवाची पवित्रताय मागुया. एका पाद्रीचें जिवीत भाग्यवंत जावंक, एक मागणें करतना दुसऱ्यांक पेकोवणी फावो जावंक. जेन्ना पाद्री लागीं पोरजां मागता उपकार देवा लागीं माग म्हूण आमी तें भाग्यवंतपणी देवाशी मागूंक, देवाच्या पांयां पडूंक, देवाक वेळ दिवंक, उपास करून मागणें करून. जाय ते क्रिटिक्स आसतले आनी जेजून भाव भयणी आयज शिव वर्तमानान पळयलां ह्या क्रिटिक्सांची पर्वा करूंक ना. हे फारिजियो जे सदां जेजूक धरूंक सोदताले तांची पर्वा करूंक ना. आपल्या बापाचो वावर, आपल्या बापाचें काम सगल्या सोबें करूंक तो वावुरलो. जे जेजू कितें करता तें तांकां बरें लागून आसलें. जायते फावटी आमकांय जाता, आमी कितें बरें करूंक वेता जाय तें जाण उलयतात, पूण ह्या वावरांतल्यान, ह्या आमी देवाच्या मोगाच्या वावरांतल्यान आमी मोगान आमी वावर करता तेन्ना देव आमकां आशिर्वाद दिता. भाव भयणीनो, आयज आमी फुडारी देवाचे गोवाय जावंक आमचे पोरचेक आमचे पासत मागात. आमी तुमचे पासत मागता. आमी सगलीं भाग्यवंतपणान जिवन आनी खरेच भशेन देवाची कृपा जण एकल्याक फावो जावंक ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी आमकां आदार मागून घेवया. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची वळख सगळ्या संवसारान शिपडावपाच्या वावराक खाण मारला. हो वावर ताणें काळजीदारपणान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी वेगवेगळ्या धर्मांक एक सारके लेखून तांकां तांचो धर्म परगटूंक सोयीक दिवंक आनी अशे देशांत सगळ्या धर्मां मदें शांती आनी एकचार वाडोवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां
सोमेस लौकिकांनी दर एका धर्मीक फुडाऱ्या सोवे जेजूचो रूपकार पळोवन तांकां मानान लेखूंक आनी तांचे बरोबर सहभागेलीपणान वावरूंक आम्हा सोमेस्तांक बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. सिमिनारींत वो कॉवेंतांनी आपली आकारणी करतल्यांनी देव आपोवणे अदीक खोलायेन वळखूंक भार घेवंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. स्वर्गीच्या बाप्पा, बाबार्थान आमची मागणी तुज्या फुड्यान दवरल्यांत. खेरेत भशेन ह्या मागण्या वरवीं आयचें नवें भेटयलां तांचेर, आयज वाडदीस समारंभता तांचेर आनी अदीक करून पिडेंत आसलेल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद पडोवंक आमकां पाद्रींक माद्रींक देवाच्या फुडाऱ्यांक पवित्र आत्म्याची गोठाय फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. पेटवणे वेळार गायन घेऊया C27 पेज 39. Nishkolung nirmolundo, Vedi cerami galta, Sasnacha povit papa, Dukato somon pita, Modoni astia pasor, Sor Christi loca cadir, Pritvecha sha pasor, Soglia chatarna cadir, Modoni astia pasor, Sor Christi loca cadir, Pritvecha sha pasor, Soglia chatarna cadir. मोच्या बाबा भणीनो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णयेन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परात हाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्याक वार मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या कुवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं,
स्वर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय बाप्पा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्यानी सस्नीक कोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात भावार्थाचो गुटपोर गोटुया तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवन पुनर्वरी तुवें आमकां सोडली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोण बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता मायकल आजावेदो आनी ताची फामील तशेंच निकलस आनी एमा फारिया आनी तांची फामील ह्या दोनूय कुटुंबांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आयज आपलो वाडदीस समारंभता फ्रांसीस फर्नांडीस काजाराचो दीस मनयतात मातेओस आनी अनिन्या फर्नांडीस तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता जायतीं जाणां कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेक सांपडल्यांत तांकां पेकोवणी फावो कर म्हूण आमी मागता अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन सुजे बागयोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा
सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमी धर्मीक फुडारी जेजूचे गोवाय जावंक ह्या जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आसत्या तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे सोडटी आनी खास अडिना जावंक, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळ. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D32 पेज 64. Dewa utor makan geta, Dewa undo modun mantau, Doshe zamka fawozali, Heroi deni madunami, Zatau bapa murgi tuji, Zatau kori maboin sogli. Zatau bapa murgi tuji, Zatau kori maboin sogli. Mogawanto Zatau misan, Tota goran, Tota kawan, Dondo mosle bedonito, Uzwaram ja żywitaco, Zata pritme zakshi divo, Zata sorgar
ओत्मीक कोमन्यावचाक म्हजे जेचो भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजेर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजो आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. हे वेळार तुजें भोवमणीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. Amen. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. प्रितीच्या बाप्पा, सर्गींच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केलाय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणांत आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावां भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सगळे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मारयेक आमच्या मोगाळा वैक पापसाय फ्रांसिस्काचें मागणें. ओ माये खुणा सोडवणीची आनी बोरवासाची कशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चोकचोकताय. जे परी तुजो बावाट गोड दवरून कुर्सा मोडी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय. पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता. मोगाल माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलियाच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी कुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माते, बापाचे कुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश घेतले. तेच परी कुर्सा उद्देशी पुनर्जिवणपणाक आमी पावो. आमेन. तुजे राखणे काल आमी आसरो सोदता. देवाचे बागेवंत माये, आमच्या मागण्यांक परो घालिनाकाय, पूण मोहिमेवंत आनी बागेवंत माये, सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. Journey through life alone, since we're most loved by a mother, Jesus gave
आमी गीत घेवया. A37 गायनाचे जेल्यार वंदन तुका. A37. सर्गीच्या बापा वंदन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. सर्गीच्या बापा वंदन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. तुझो मोगोळ अर्घा दिता, तुझो सोब आयकून तयार आसा. तुझो मोगोळ अर्घा दिता, तुझो सोब आयकून तयार आसा. देवाच्या पुता वंदन तुका, मारीच्या भुरग्या आमच्या बाबा. देवाच्या पुता वंदन तुका, मारीच्या भुरग्या आमच्या बाबा. तुझो मोगोळ उतर दिता, काळजांतान तुझो पाटलाव करता. तुझो मोगोळ उतर दिता, काळजांतान तुझो पाटलाव करता. आमचो मोगाळ सोमी आमचे मुखार आसा. आमचेर आपली दयाळ दिश्ट घालून तो आसा. व्हडा दोबाज्यान नेटयलोलो आमचे मुखार आमचो जेजू आसा. आमची नदर ताचेरूच दवरुया. कितलो मोगाळ, कितलो उदार आमचो सोमी जेजू क्रिस्त. हे आमच्या सोम्याक थोडी आमी नमस्काराची मागणी उबारुया. जेजू जिव्या देवाच्या पुता, हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू म्हज्या दोनया आनी म्हज्या देवा, हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू आमच्या सोडवडणारा, हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू बऱ्या गवळ्या, हांव तुका नमस्कार करतां. सोम्या तूं म्हजो इश्ट, हांव तुका नमस्कार करतां. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू आमच्या सोडफोंडरा आनी आमच्या राखोंडरा,
हांव तुका नमस्कार करता. जेजू, तूं म्हजो सोमी, म्हजो धोनी, तूं सगळ्यांच जाणोय, हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू, तूं म्हज्या जिविताची झोर, हांव तुका नमस्कार करता. Jesus, you are the way, the truth, and the life. I worship you. Jesus, you are the King of kings, you are the Prince of princes. I adore you, I worship you. Jesus, you are the living God in whom I place my trust. I worship you, Jesus. Namaskar tuka kohorta, mogamso tuka hadita. आणि ह्या वेळार सगळे खालतिकायेन आमची मान बागोवन आमच्या सोम्याक नमस्कार करुया. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमचो कितलो मोग करता आनी हो मोग ताणें आपणाकूच एक बोली कशी बापाक उबारून सिद्ध केला. तोच जिवोन जेजू ह्या उंड्या रुपान आमच्या सांगाता आसा. ताचे सांगाता हो वेळ सारतना आमचो विशय जावं दी नवी शिकवण क्रिस्ताची नव्या मनान आपणावची. जेजून आपलें आख्खें जिवीत मोगाची शिकवण कशी सगळ्यांक कळीत करूंक खर्चिलें. ताणें चाली परंपरा आनी कायद्यांक एक नवी दिशा दिली आनी हीच शिकवण ताणें आमकां ताच्या पाटलावदारांक आपणावूंक दवरल्या. तर ही शिकवण आमी आमच्या जिवितान आपणावूंक जेजू सांगाता हो वेळ सारया. जेजू, तुज्या जिविता वरवीं तुवें कितलेंच आमकां शिकयलां, कितलींच बरेपणां तुजीं आमकां फावो जातात. तुज्या आसण्या वरवीं आमचें जिवीत कितलें फळादीक जाता जेजू. ह्या वेळार कांय आमची दिनवासनेची मागणी जेजू मुखार आमी उबारुया. जेजू, हो नवो दीस आमच्या जिवितांत तुवें फावो केलाय. ही सकाळ पळोवंक तुवें आमकां जिवी दवरल्याय. ह्या खातीर तुका आर्गां दिता, दिनवासता. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. वर्शीप यू जिजस. आर्गां तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. थँक यू जिजस.
मोगळा जेजू, ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार जायतीं जाणां पिडेन पडून जायतीं जाणां कश्टावतात. पूण आमकां सगल्यांक आयज पासून तुवें राखलाय, सांबाळलाय. तुज्या मोगान आनी तुजे वेंगेन तुवें आमकां दवरल्याय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू हांव तुका आर्गां दिता, दिनवासता आनी वाखाणटा. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. Hallelujah. Thank you, Jesus. जेजू, तुवें म्हाका मोग दिलाय म्हज्या फामिली वरवीं. एक बरी फामील, एक बरें घर रावपाक, बरें न्हेंसण तुवें आमकां दिलाय. दिसाचें जेवण तुवें आमकां दिसा दिसपटेचें जेवण दिलाय. ही बरेपणां तुजीं आमच्यान कशीं आटाप करूंक जाता. ह्या सगल्या तुज्या बरेपणा खातीर ह्यो सगल्यो सवलत्यो ज्यो आमकां तूं फावो करताय, शिकपाक आमकां संदी दिताय, वावर करूंक संदी दिताय, आमच्या फामिली खातीर कितें तरी जोडूंक आमकां तूं आदार दिताय. ह्या सगल्या तुज्या बरेपणा खातीर जेजू तुका आर्गां दिता, वाखाणटा. थँक यू जीसस. हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. वाखाणणी तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. थँक यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीसस. जेजू मोगळा, दर दिसा मिसाचे बेटेन वांटो घेवंक आनी आमच्या लोकांक घरा लागीं थावन दर दिसा मिसाचे बेटेंतल्यान तुजो मोग चाखूंक तुवें फावो केलाय. देखून हांव तुका दिनवासता. खरेच भशेन तुका आर्गां दिता. सगलीं आमचीं भावां भयणां जीं सकाळीं फुडें उठून हे फिरगोजेन येता, जायतो त्याग करून येता, तांच्या जिविता पासत, तांच्या त्यागा पासत आनी तांच्या मोगा पासत हांव तुका आर्गां दिता, दिनवासता आनी वाखाणटा. जेजू, आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू, ओनोद आनी मान तुका जेजू. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. जेजू, ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार कितलींच आमची भाव भयणां जांकां अशेंच गरीबसाणीक लागून जायते त्रास भोगूंक पडटाले, तांकां ओदिकूच कोश्ट सोंसूंक पडल्यात. जायतीं जाणां आमची दोतोर, नर्सी, सगळे हॉस्पिटलाचे स्टाफ आपल्या जिविताचें आपणाक कितें जायत म्हूण चिंतिनासतना दर दिसा हॉस्पिटलांनी ह्या सगल्या पेशंटांचो इलाज करूंक वेतात. तांचे खातीर आमी मागता जेजू, तांकां तुज्या पवित्र रोगतान धुवन काड. तुज्या गायांनी तांकां लिपय. तांकां सगल्या वायटा विघ्नांतली निवार. ही सेवा जी तीं करतात, ती सेवा तुज्या आदारान करूंक तांकां बळ आनी कुरपा दी. आनी असल्या वेळार तांच्या ह्या बऱ्या देण्या खातीर हांव तुका आर्गां दिता. तांच्या ह्या बऱ्या मोना खातीर तुका दिनवासता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. वाखाणणी तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीसस.
तुका अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका दोनिया. ह्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकुया. जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता तें चीत दिवन आयकुया. मातेवा पोरमोणे लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. ल्यूक चॅप्टर 5 वर्सेस 33 to 39. अशी एक वोपार घालून तेन्ना तांणी जेजूक म्हणलें, जुआंवाचे शीस आनी तशेंच फारिजेवांचे भोंवन भोंवन उपास आनी मागणी करतात, पूण तुजे शीस खावन पियेवन खुशाल आसात तें कशें? आनी जेजून तांकां म्हणलें, न्हवरो पावण्या बरोबर आसतना तुमच्यान तांकां उपास करूंक लावं येत? न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतूच ते उपास करतले. अशी एक वोपार घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक नव्या वस्त्राचो कुडको पिंजून काडिना. तशें केल्यार नवें वस्त्र पिंजलें तें पिंजलें, त्या भायर ताचो काडलोलो कुडको पोरण्या वस्त्राक सोरी जावचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोरण्या धाब्यांनी भरिना. भरलो जाल्यार नवो सोरो धाबे फोडून उडयतलो आनी सोरो ओतोन वेतलो आनी धाब्यांचो इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या धाब्यांनी भरूंक जाय आनी पोरनो सोरो पियेवन आयिल्ल्या कोणाकूच नवो सोरो रोकडोच बरो लागना. पोरनो सोरो ओदीक बरो अशें तीं म्हणटात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कार हें उतर आमी आतांच आयकलां. जेजू आमकां कसली शिकवण दिवंक सोदता काय? शेतांत वावुरतल्याची, एका तारवट्याची, खेलगड्याची व एका पाद्रीची माद्रीची ओत्मिकताय एकेच भाशेन जावंक शकना. पूण आमी करतांव तेच भाशेन दुसऱ्यांनी करूंक ना जाल्यार आमकां कितली नाटकाय जाता. मागण्यांचे व उपासाचे कायदे भुरग्यांक आनी वाडलोल्यांक एक सारके आसूंक शकनात. जेजूचे शीस सादे आनी चालते मनीस आसले. फारिजेवांचे अर्थ नाशिल्ले चालींक आनी परंपरेक पाळो दिनासतना जेजू बरोबर भोंवतना
जेजूची नवी शिकवण आपणावंक ते खालते जाले. आपलें जिवीत जेजूच्या मोगाक भेटोवन ताचे ते नीज पाटलावदार जाले. हें पळोवन फारिजेव osborn जाताले, जळटाले, कारण ते आदलेच कायदे घेवन आसले आनी दुसऱ्यांनी ते पाळचे अशें तांकां जाय आसलें. हाका लागून जेजू तांकां पोरन्या दाब्याची सोर कोरी. मागणें, उपास, कायदे गरजेचे, पूण नव्या मनशान आपणावप चड गरजेचें. आमची मनां त्या पोरन्या दाब्या भाशेन जावंक दिवची न्हय. आमची मनां जावन दी आयत्या मोनाची, उक्त्या विचाराची आनी फलादीक गुणांची. हे वरवीं नवे विचार, शिकवण, चाली आनी आमच्यो संवयो नवे दिशेन आपणावया. आमी जायतीं आदलीं आमचीं धोरणां घेवन आसतात. नवेपण पळयल्यार आमी आंग काडटात. जेजू आयज फारिजेवांक सांगता ते भाशेन आमकांय दर एकल्याक तो सांगूंक सोदता. आदलें तुमचें सगलें चिंतप, वागणूक बदलात. चेंज युअर वेज. आनी जेजू शिकयता, दाखयता ती वाट धरूंक आमी प्रयत्न करूंक फावो. म्हजें सोवें कसलें म्हजें आदलें चिंतप, कसलें म्हज्यो वायट संवयो म्हाका बदलूंक जाय काय? Which are my bad habits? Which are my old mentalities which I need to change? आमकांच विचार करुया. धर्माचे नवे कायदे आपणावंक हांव कितलो उक्तो आसां काय? जेजूची शिकवण नव्या मनान आपणावंक हांव तयार आसां काय? ह्या वेळार थोडी आमची मागणी जेजू मुखार आमी उबारुया. जेजू, ह्या व्हायरसाक लागून कितलीच चळावळ, कितलीच भिरांत, कितलीच फ्रस्ट्रेशन भितर सरलोलें आसा. कितलोच लोक आपणाच्या घरांतूच कोयदी कसो जियेतात, क्वॉरंटायन्ड आसात. कितलींच जाणां वावराच्या जाग्यार भियोवन जियेतात. ह्या कोरोना व्हायरसांतली जेजू आमकां निवार. हो व्हायरस आनीक आमकां वायट करिना जावच्याक आमकां तूं निर्मी जेजू.
जेजू, जायतीं आमचीं ह्या गांवचीं परदेसांत आसात, घरा येवंक सोदतात. जायतीं जाण थंय शिरकोलेलीं आसात. जायतीं आमचीं गोरचीं परदेसांत आसात, तांकां सर्विसूय ना. आनी हे पिडेक लागून जायते कोश तीं भोगतात. ह्या आमच्या भावा भयणांक बेगीन जाता ते भाशेन घरा येवंक तुजो सयेक फावो कर. आनी त्याच बरोबर आमच्या सगल्या गोरच्यांक हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. हे सगळे आमचे कोश्ट जे ह्या काळार आमकां सोसूंक पडटात, ते कोश्ट सोसूंक तूंच आमकां बळ दी. जायती आमची दोतोर नर्सी भारी वावुरतात. जायते आमचे सायंटिस्ट वॅक्सीन सोदून काडूंक वावुरतात. तांच्या ह्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हो वावर नेटान गुणगुणून आसतना करूंक तांकां बळ आनी आदार दी म्हूण आमी मागता. मोगळा जेजू, जायत्या जाणांनी भुरग्याच्या देण्या पासत मागूंक लायला. तांच्या लोग्नीक जिवितान हे भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण तांचेय पासत तुजे लागीं मागता. जायत्या जाणांची ह्या दिसांनी डिलिव्हरी जावची आसा. आवयपणान पयलेच फावटी भितर सरतलीं. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें भुरग्यांचें देणें तुवें तांकां फावो केलां. ते भुरग्यांचें देणें आपल्या जिवितान घेवन खुशालती आसात. आनी ह्या भुरग्यांक सदांच तुज्या मोगान तुज्या भावार्थान वाडोवंक तांकां बळ आनी आदार आमी मागुया. सगळे आमी तिमी घालुया आनी गीत घेवया R35. संस्काराक इतल्या वर्त्या. संस्काराक इतल्या वर्त्या साश्टांगी नोमान करता. सोडून दिवन आद्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. Sojmbacie wysioj amcie, Gospoda Goda Boga, Tirvado amco baba, Sojmborte wysioj dina, Pridicia baba tamcia,
joytivo potatacha morgotun kalsadona vondoya vakanoya upsolyatache motlo Mogacha povitratmya Samsarko kalte pona Mandiuya sasna sasna Amen. प्रार्थूया देवा एका अजपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मन्नाचो उगडास करून दवरलय तर तुज्या मासा रोगताच्या गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना Amen.